खरो इश्ट मीन्स ट्रू फ्रेंड. एक अटंग रान आशिल्लें. अटंग म्हणल्यार दाट. देर वॉज अ डेन्स फॉरेस्ट. तातूंत व्हडले व्हडले रूख आशिल्ले. रूख म्हटल्यार झाड. देर वर बिग अँड स्मॉल ट्रीज. तरेकवार झाडां झोपां आनी दाट वेली आशिल्ल्यो. तरेकवार म्हटल्यार वेगळी वेगळी. वेली म्हणल्यार वायन्स, क्रीपर्स जशें आमी म्हणटात. ताचेर तरातरांची शेवणीं घोंटेर बांदून रावतालीं. वेरियस बर्ड्स यूज्ड टू बिल्ड नेस्ट ऑन देम. जाल्यार झाडाच्या खांद्यांचेर चानयांनी राबितो केल्लो. खांद्यांचेर म्हटल्यार ब्रांचीस. while squirrels made their homes on the branches. एका व्हडा मुळांत आशिल्ले पोकळेंत हुंदीर रावताले. व्हडा म्हणल्यार व्हडाचें झाड. मुळांत म्हणल्यार रूट्स. पोकळेंत म्हणल्यार एक हॉलो जागो त्या झाडांत. हुंदीर रावताले. Mice lived in a hollow at the base of a big banyan tree. जमनींतल्यान बिळांनी सोंशें घर करून आशिल्ले. Rabbits had made their homes in the burrows in the ground. पयस एका फातराचे राशी पोंदाक काटमुयांनी बीळ केल्ले. Far away, ants had made a burrow under a pile of rocks. राशी म्हणल्यार pile of rocks. काटमुयांनी म्हणल्यार बीळ केल्ले. Far away, ants had made a burrow under a pile of rocks. ते राशीक तेकून एक व्हडली रोयण आशिल्ली. रोयण म्हणल्यार मुयांचें घर. Leaning on the pile of rocks was a big ant hill. तातूंत कुचकुचीत वाळटी आशिल्ली. वाळटी म्हणल्यार एक धवी मूय. रानाच्या मदेंतकाक एक सोबीत तळी आशिल्ली. मदेंतकाक म्हटल्यार मदींच. सोबीत म्हणल्यार सुंदर. तळी म्हणल्यार pond. In the middle of the forest there was a beautiful pond. तातूंत साबार तरेची नुस्तीं, पाणकोंब्यो, एक दोन हेवाळीं आनी कांय बेपकां आशिल्लीं. साबार म्हणल्यार वेरियस. तरेची म्हटल्यार टायप्स. नुस्तीं म्हटल्यार फिश. पाणकोंब्यो म्हटल्यार वॉटर फावल. ह्या सवण्यांक आमी पाणकोंब्यो वा वॉटर फावल अशें म्हणटात. ही सवणीं चडशीं तळ्या कडेन वा न्हंये कडेन आमकां दिसतात. एक दोन हेवाळीं. हेवाळीं म्हणल्यार ल्हान सोरोप. आनी कांय बेपकां आशिल्लीं. बेपकां म्हणल्यार स्मॉल फ्रॉग्स. सगळीं बरीं करून सांगातान रावतालीं. सांगातान म्हणल्यार वांगडा. They all lived together well. तळयेचे सरभोंवतणी म्हणल्यार अरावंड द पॉन्ड मेकळे सुवातेर 5वेचार तण आनी रानभाजी वाडटालीं. मेकळे सुवातेर म्हणल्यार उक्ते सुवातेर. In an open area, 5वेचार तण means green grass. आनी रानभाजी वाडटालीं. And wild vegetables grew. रानभाजी म्हटल्यार रानान जी आमकां भाजी मेळटा ताका आमी रानभाजी म्हणटात. थंय एक जाणटो कासव रावतालो. कासव म्हणल्यार टॉर्टायस. जाणटो म्हणल्यार ओल्ड.
सगळीं जाणां ताका आपलो इश्ट आनी बरें मागतो मानतालीं. इश्ट म्हणल्यार फ्रेंड, बरें मागतो म्हणल्यार वेल विशर. Everyone considered him as a friend and a well-wisher. एक दीस अचकीत म्हटल्यार मदींच एक व्हडलो सोरोप थंय पावलो. व्हडलो म्हटल्यार big, व्हड. One day a big snake arrived there. तो आपणाक रावपाक सुवात सोदता हुंदराल्या बिळांत भितर सरलो. सुवात सोदता म्हणल्यार he was looking for a place. While looking for a place to live, it entered a rat's burrow. बिळांत म्हटल्यार हुंदीर रावता पळय ती सुवात. पोटा भुकेक ताणें 2 हुंदीर मारून खाल्ले. पोटा भुकेक म्हणल्यार तेका भूक लागिल्ली. Due to hunger, it killed and ate 2 rats. दुसरे दिसा तो रुखार चडलो. रूख म्हणल्यार झाड. The next day, it climbed a tree. थंय ताका घोटेर म्हणल्यार सवण्यांचें घर. अचकीत सवण्याली पिलां खावंक मेळ्ळीं. There he found ready-made food in the form of bird chicks. आज बेबकां, फाल्यां पाण कोंबयेलीं तांतयां. तांतयां means eggs. परवां सोंशा पील म्हटल्यार स्मॉल बेबी रॅबिट्स. अशें करून दिसान दीस थंयचे जिवावळीक मारून खायत तो तांकां सतावंक लागलो. जिवावळ म्हणल्यार जीवसृश्ट म्हणल्यार थंय जे जीव रावताले पळय ते. सतावंक म्हटल्यार त्रास दिवंक. दुखेस्त मनान हाचेर उपाय सोदूंक ते कासव मामा कडेन गेले. दुखेस्त मनान म्हटल्यार खूब दुखान. उपाय म्हणल्यार सल्यूशन. कासव मामा म्हटल्यार टॉर्टाइस. The animal saddened went to the turtle to find a solution. कासव मामान तांकां आदार करपाचें उतर दिलें. आदार म्हटल्यार आलाशिरो वा हेल्प करप. The turtle promised to help them. दुसरे दिसा सोरोप तळये कडल्यान वतना कासवान उदकांतल्यान मरलें. The next day, as the snake was passing by the pond, the turtle said from the water, आगा सोरोप दाद, तूं हांगा येवन इतले दीस जाले पूण आजून तुका रावपाक घर ना. The tortoise said, Hey bro snake, you have been here for so many days, but you still don't have a home. तूं त्या रोयणी घरांत वचून कित्याक आयस पयस रावना. रोयणी घरांत म्हणल्यार मुयांच्या घरांत. तूं थंय राजा कसो सोंपतलो. राजा म्हटल्यार किंग. सोंपतलो म्हटल्यार बरो दिसतलो. Why don't you go and live in the anthill? You will look like a king. सोरपान वेळ केलो ना. वेळ केलो ना म्हटल्यार वेळ इबाडूंक ना. The snake did not waste any time. तो सोमतोच रोयणीन रिगलो. सोमतोच म्हटल्यार रोखडोच. It immediately entered the burrow. थंयचे वाळटेन ताका चाबून ताचो जीव अर्दो केलो. The ants there bit it and almost killed it. कसो बसो नीट करून तो थंयच्यान धांवत सुटलो.
द स्नेक somehow managed to run away. पूण ताची शेपडी ज्युस्त काटमुयांच्या बिळार पडली. But its tail fell into the ant's burrow. काटमुयांनी वेळ केला. ताणीन घास मारून मारून ताची रक्तां काडली. The ants bit it and drew its blood. जीव आसल्यार भीक मागून खायन म्हणत सोरोप ते रानत सोडून गेलो. The snake thought, if I am alive, I can beg and eat. And he left the forest. खरो इश्ट. अटंग म्हणल्यार दाट, रूख म्हणल्यार झाड. पोकली म्हणल्यार रिती खोलाय वा रिती सुवात. बीळ म्हणल्यार कांय प्राण्यांचो जमनी पोंदा रावपाचो बुराक. रोयण म्हटल्यार वायटेची रावतिका. वाळटी म्हटल्यार एक धवी मूय. जिवावळ म्हटल्यार जीव सुश्ट. आदार म्हटल्यार मजत. सतावप म्हटल्यार त्रास दिवप.